सूर्यदेव येवपाचो आसा. चॅनलार येवपी सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. गुड मॉर्निंग फ्रॉम दुबय. मॉर्निंग दोस्त, क्या हाल है? हांव दुबय खंय रावता म्हटल्यार ह्या बिल्डींग हांगा रावता हांव. आनी आतां सूर्यदेवाचें दर्शन घेवपाक लागून वयता. हे प्रॉपर दुबय न्हू, म्हणजे ज्या जाग्यार तुमकां सगळ्यो बिल्डींगे दिसतले तसले न्हू, हे मातशे आउटस्कर्ट ऑफ दुबय. पूण हांगा एक बरी गजाल कितें, हांगा मातशें थंड आसा. थंड इन द सेन्स गाडयांचो आवाज ना, कटकट ना. ते फ्लायट वयता पळय, एअरपोर्ट थंय आसा. सूर्य येयला पळय, वा काप आसता सारको. मातशे फुडें वयतकूच बरो दिसतलो. रातचें जेवल्या उपरांत हांगा वॉक करपाक येवपाक हे सामकें बेस्ट आसा. आनी हांगा एक सेफ फिलींग येता. सेफ फिलींग येवपाचें कारण म्हटल्यार हांगा पळय आडे कडेन कशीं कोणाली घरां बिरां ना, झाडांय बी ना. म्हणटकूच कोणी येत, गोरवां मदीं येत, जनावरां येत, तसलो हांगा कांय भंय ना. हांगा पयस पयस पर्यंत सगळें डेजर्टच दिसता पळय. सो हांगा इवन तूं रातचो सुद्दां येयलो, रातचो एकाक जनाक सुद्दां यो, कांय व्हडलोसो भंय दिसना हांगा. आनी सगळ्या रस्त्याक अश्यो लायटी आसा. सूर्यदेव चकचकीत येयला सारको. हांगाच्यान दिसना मातशें तें फुडें पर्यंत वयचें पडटलें. ते हांव रावता ती बिल्डींगेन, थंयच्यान म्हाज्या विंडोच्यान म्हाका सारको डायरेक्ट हेजें दर्शन दिसता. आयज विकेंड आनी म्हाका ऑफ, म्हणटकूच म्हटलें एक सकाळ फुडें एक वॉक करुया. आनी जी हांगा तुमकां एक क्लीन दिसता पळय न्हू, तेज्या खातीर हो तो मनीस जबाबदार. हो तो एक ऑरेंज कपडे घालून दिसता पळय मनीस, फुडें वयतकूच दिसतलो तुमकां. तेंकां हाडून हांगा अशा जाग्या जाग्यार सोडटा. तेंची एक गाडी येता सकाळ फुडें आनी तेंकां एक एक एरिया दिल्ली आसता. ते बाबडे ती हातीन एक पिशवी आनी ते कचरो उकडपाची एक बडी, ते दोनूय घेवन ते सगळ्याक खंय कितें प्लास्टिकची पिशवी आसा, कितें आसा ते सगळे उकलता आनी वयता. त्या खातीर हे इतले चाक दिसता पळय सारके. सकाळ फुडें म्हणजे तुका सामकी उमेद दिसता सारकी, अशी खंयच खंय हळशीक ना, कांय ना. खरो वालोर हांकां ह्या मनशांक, खंय एक पिशवी दिसची ना. अशें केल्यार अशें जावंक शकता पळय, आमच्या गोवोरमेंटान मातशें लक्ष दीत जाल्यार न्हू, अशें जावं येता. आनी हांगा लोकूय सेन्सिबल आसा, कोण मेळत थंय असो कचरोय उडयना, प्रोपरली व्हरून डस्टबिनानूच उडयता. इवन एक चॉकलेट सुद्दां खायत जाल्यार तेजे रॅपर आपल्या बॉल्सान दवरता आनी मागीर खंय डस्टबीन मेळटा थंयच व्हरून उडयता. खंयच एक प्लास्टिकची पिशवी जावं, कसलेंच कितें कागद दिसपाचें ना पळय. हेका म्हणटा वालोर पळय. कितें जालें दोस्त? हांव रावता ती बिल्डींग ओते उरली आनी इतली वाट आतां हांव असो चलोन येयला. आयज सॅटरडे, चड ट्रॅफीक ना रस्त्यार. कंपनीच्या वर्कर्सांक व्हरपाक लागून बसी बीन येता. आनी ते फुडें दिसता ती बुर्ज खलिफा, स्ट्रेट फुडें. सकाळ फुडली सुर्याची किरणां पडल्या आनी बरी शायन जाता. नॉर्मली दुबईन सिटीन जे बस स्टॉप्स आसता ते सगळे एसी आसता. पूण हांगा जसे आउटस्कट पळय थंय हांगा अशे बस स्टॉप. हे अजून ऍक्टिवेट जावना, म्हणटकूच हेजेर बसीचो नंबर जावं केन्ना रूट केन्नाचो खंयच्यान खंय वयतली ते बीन कांय ना. पूण हेंचें प्रिपरेशन आसा. आनी दुसरी एक बरी गजाल म्हटल्यार हे पळया, थंयच्यान हांगा सेपरेट रूट कसो केला, म्हणजे बस येवपाक लागून
आणि मेन रोड जो वयतलो तो सेपरेट, म्हणजे ते गाडयांनी मागीर भितर आनी येवपाक नाका, बसीकूय डिस्टर्ब ना आनी लोकांक देंवपाकूय डिस्टर्बन्स ना. मागीर प्रॉपर प्लॅनिंग आनी सगळे बरे भशेन आसतात. जेन्नाच्यान हांगा रावपाक येयला तेन्नाच्यान एकूय दीस हांवें सुर्याचें दर्शन चुकोवना. डेली सकाळ फुडें 5:30 उठोन सुर्याचें दर्शन घेता. म्हाज्या परस व्हडली म्हाजी सावळी जाली आयज. ही आडे कडेकची एरिया ज्या जाग्यार हांव रावता ती. हे मेन एंट्रन्स बिल्डिंगेचे एक सायडीचे, तेवटेनूय आनी आसा. आनी धोबी घाट हो कॉमन धोबी घाट. आतां हे सगळे वॉशिंग मशीन्स न्हू, हे हांगाच्यान पर्यंत ती लास्ट लायन दिसता त्या पर्यंत वॉशिंग मशीन्स. आनी हे नेवेत कितें तरी हांवें हांगा येवन पयले, हे सगळे ड्रायर्स. ड्रायर्स म्हटल्यार हेतून फक्त कपडे वॉश जायना, फक्त हेतून कपडे घालपाचे आनी सुकोवपाचे. सामके चकचकीत सारके सुकोवन येता, सारके जशे वताक सुकयल्ल्या भशेन. ताका हिटींग ऑप्शन बीन आसा आनी सारके बरे गरम कर खतखतीत कशें जावन येता कपडे सुकोवन. ही गजाल बरी पयली हांवें. ही आमकां थंय पावसान सामकी गरजेची गजाल कशी, एक आसपाक जाय घरान. ही हांगा सगळी पार्किंग, पूण सद्या वयर सोलर पॅनल्स बसोवपाचें काम चालू आसा म्हणटकूच सगळ्यो गाडयो चडश्यो भायर दवरल्या. ही कॉमन एरिया बिल्डिंगेची. आनी हो आमकां खेळपाक प्ले ग्रावंड आसा, व्हॉलीबॉल ग्रावंड, बास्केटबॉल, बॅडमिंटन, इवन क्रिकेटूय खेळटा. हो कॉमन ग्रावंड. आनी ही ग्रीन एरिया, बरी झाडां लायल्या. ही खाजुराची झाडां. हे बसपाक लागून बेंच आसा. आनी जो आमी बिल्डिंगेचो कचरो उडयता तो गार्बेज रूम वयल्यान उडोवपाचो, डायरेक्ट सकयल पावता. आनी आतां तुमकां किचन दाखयता. आमचे किचन एरिया, ते फॅमिलीक एक्सेस आसा. हो ब्रेकफास्ट आयज. थँक्यू. हे मेन एंट्रन्स आणि हे कबर्ड्स, किचन एरिया. हे वॉश बेसीन आणि हांगा हे शेल्फ्स दिल्या सामान दवरपा खातीर. म्हजो फ्रीज. आता ती अशी पॅक येता. वॉशिंग मशीन. हो टॉयलेट. हे वॉश बेसीन आणि हो बाथरूम. आनी हो व्यू हांगाच्यान रुमांच्यान दिसता. आनी सकाळीं हांव वॉकिंगेक गेल्लो तो आतां पर्यंत रस्तो आतां ज्या जाग्यार वचून सनरायज दाखयलो तुमकां सकाळीं.
आज विकेंड म्हणून रस्त्यार ट्रॅफीक काय ना. हे जनेलांचे के इतले तू घडटा हेजे व्हडले उगरूंक गावना. मे बी सेफ्टी रिझना खातीर तेंच्यांनी तशें केलें. हेचो ब्लॉग तुमकां आवडला आसतलो असोच मोग आसा. मी देव बरें करूं.